जरी तर असे तो म्हणता आणि त्याच्या पहिली चीफ मिनिस्टरक तर हो मेळवला असा जर चीफ मिनिस्टरच्या गायडन्सान तर म्हणता जर चीफ मिनिस्टरक व्हेरी क्लिअरली सांगू शकता तुम्ही क्लिअर करचे की फुडल्या 24 तुमका ये 10.23 समाज असा एसटी समाज हा जो तुमका रिक्वायरमेंट ना जरी तर हो स्टेटमेंट केलो चीफ मिनिस्टर तर कंडेम करिना आणि ती चुकीची गजल म्हणून सांगना जाल्यार वाड्या वाड्यांनी त्याच्या ज्यो मिटिंग आम्ही ठरायल्यो असतात ते कंटिन्युअसली 10 times आमचा मुवमेंट वाटतो त्याच्या एरियन आणि त्याका क्लिअर कट इंडिकेशन देऊन सोडता की हे डायव्हर्जन पॉलिटिक्स करपाची आमच्याकडे सोडणार. Big Tycoon brings to you settlement plot at Dhargal near main Goa to Mumbai highway. Just 4 kilometers from Mopa airport, price starts from 12,000 rupees to 13,000 rupees per square meter. People, as the population of ST is very low. आम्ही या त्याच्या स्टेटमेंटा कंडेम करता आणि आम्ही त्याका सांगपाक शकता तुम्ही खंयच्या बेसिसाचेर हो स्टेटमेंट केला. तुमकां खबर आसा की एसटीचें पॉप्युलेशन कितलें आसा तें गोंयांत. एसटीचें पॉप्युलेशन कितलें आसा तुमकां खबर आसा. तुमकां खबर ना जाल्यार तुमी स्टेटमेंट करपाचें न्ही. ओके, एक मिनिस्टर युनियन मिनिस्टर जो आसा तेणी एक स्टेटमेंट करचे पयलीं सगळे डिटेल्स तेणी वेरीफाय करून स्टेटमेंट करपाक जाय आसलो. तो असो स्टेटमेंट करता की एसटी रिजर्वेशन इन असेंब्ली इज नॉट पॉसिबल म्हणून. आतां हो स्टेटमेंट आतां जो तेणी केला तेका आमकां खूब हर्ट जाल्लें आसा आनी आमी तेंचे नजर हाडून दिवपाक सोदता. एसटीचें पॉप्युलेशन 10.23 आसा. एसटीचें पॉप्युलेशन 2% आसा. आतां 2% आनी 10.23 हेची तुका फरक कळना काय म्हणून आमकां अशें डावट येता की हेका थंडी तरी शिकोवन धाडला गोंयांत. नाजाल्यार हो स्टेटमेंट तोंडांतल्यान भायर सरलो कसो. हो आतां तो म्हणटा आतां 2% कमी काय 10.25 कमी हें तरी आमकां सांगचें. तशेंच तो स्टेटमेंट करचे पयली सीएमाक मेळलो म्हणटा. सीएमा कडेन डिस्कशन जाल्लें म्हणटा. आमकां असोय डावट येता सीएमान ताका स्टेटमेंट करपाक लायलो काय कितें. आतां ह्या दिसांनी आमच्या फाटल्या 10 दिसांनी सांकळीन कंटिन्युअस विलेज वायज मिटींग चालू आसा, अवेरनेस चालू आसा. सो ह्या कारणाक लागून सीएमान घेवन ताका सांगली काय कितें असो आमकां डावट येता. आनी दुसरें म्हटल्यार जेन्ना सीएमान आमकां 21 जुलयाक आमकां एश्युरन्स दिल्लो की ऑल पार्टी डेलिगेशन तो सेंटरार वतलो आनी मिनिस्टर फॉर लॉ एंड जस्टीस अर्जुन मेघवाल आनी होम मिनिस्टर अमित शाह आमकां तो मेळोन आमचो पॉलिटिकल रिजर्वेशनचें डिस्कशन करून हो प्रश्न सुटयतलो म्हणून तेणी एश्युरन्स दिले. आयज 2 महिने जाले हेजे कांयच स्टेटमेंट ना, सीएमाचो ना, हेजेर कोणाचो बाकीचे जे तांचे मिनिस्टरांचोय कांय स्टेटमेंट ना. एसटी सेल्स आसा तेय सांगताले आमकां सीएम डेलिगेशन घेवन वचपाचो आसा, सीएमान एश्युरन्स दिला म्हणून तेंचोय कांय स्टेटमेंट ना. सो आमकां अशें दिसता की हो स्टेटमेंट ताका खंय तरी करपाक लायला आनी दे आर ट्रायींग टू चीट एसटी कम्युनिटी. आमकां चीट करपाची हे गोल तेणी फिरयल्ले आसा सगळे. सो तेन्ना आमी सीएमा कडेन मागता तुमी क्लॅरिफाय करचें की हेणी स्टेटमेंट केलो तो बरोबर आसा की रॉंग आसा आनी तो खरेंच तर सिरियस आसा गोंयचे एसटी रिजर्वेशन दिवपा खातीर तेणी स्टेटमेंट करचो आनी सांगचें आपूण डेलिगेशन वता आनी ते 2024 पयलीं तुमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळटलें म्हणून. दुसरें म्हटल्यार जो आतां मिनिस्टरान जो स्टेटमेंट केला रामदास आठवले आनी त्याच्या समोर अपोलॉजी मागची की जो तेणी स्टेटमेंट केला तो बेजलेस आसा, त्याचे कांयच तेतून कांयच ताका कांय कसलोच आधार ना, इट्स अगेन्स्ट द कॉन्स्टिट्युशन. आनी तेणी अपोलॉजी मागची आनी सांगचे की आपण चुकोन तो स्टेटमेंट केला म्हणून सांगपाक सोदता की हो आमी पॉलिटिकल रिजर्वेशनचो डिमांड जो आसा तो 2024 पयली जावपाक जाय आनी हो आमचो फॉर्म डिमांड आसा आनी सीएमान आमकां तेजेर आमकां तेजे तेजे आमकां कितें सांगचें. फुडलें आमचो रामा काणकोणकर उलयतलो.
सगळ्यांनी पहिली तुमका एक नजरे काढून सुटता की लास्ट 1.5 वर्स झाले आम्ही या पॉलिटिकल रिझर्वेशनाक लागून मेहनत करतात आणि वो प्रश्न जो हा पण स्टेट लेवलाचेर उरलेलो ना. कित्याक हो प्रश्न जो हा पळय लास्ट 18 तारखेक जी पार्लमेंट सेशन जाल्लो आसा थंयसर सुद्दां हें सगळें कम्युनिकेशन पावल्लें आसा. आतां अशें म्हणूंक शकना की ही गजाल जी आहा पळय रामदास अटावले जो आसा ताका खबर ना अशें म्हणूंक शकना. कित्याक हें सगळें गाजलेलें आसा. लॉ मिनिस्ट्रीक खबर आसा, ट्रायबल मिनिस्टराक खबर आसा, सगळ्यांक खबर आसा. जाल्यार हो जो आसा अकस्मात हांगासर येवन स्टेटमेंट जो करता ता करूंक लायता आफ्टर 2 सक्सेसफूल कॉर्नर मिटींग इन चीफ मिनिस्टर्स एरिया. चीफ मिनिस्टराच्या एरिया आमी तुमकां पयलीं सांगिल्लें फर्स्ट मिटींग स्टार्ट जातल्यो चीफ मिनिस्टराच्या एरियेनसून आनी आमकां एसटी समाजाचो कंप्लीट पाठिंबो आसा. बरें सक्सेसफूल मिटींग जाता थंयसर. म्हणून चीफ मिनिस्टरान असो सगळ्या एसटी समाजाक दुवा आयल्या. म्हणून चीफ मिनिस्टर डायवर्ट करपाक लागून हाका ताणे गोंयान एजंट कसो हाडलेलो आसा. आनी हो एजंट कसो, एजंट कित्याक म्हणटा, कायदेशी कॉन्स्टिट्युशन आमकां खबर आसा की आमकां 10.23% हेचें प्रोविजन आसा म्हणून. आनी एक एससी समाजाचो रिजर्वेशनाचेर काम केल्ल्या मनशाक रिजर्वेशनाचे मात्र सेन्सिटिविटी आसपाक जाय. खंयचोय स्टेटमेंट उलयतना होच तो मनीस जो गो करोना म्हणून करोना दावणोवपाक सोदतालो आनी सगळ्यांनी धजा उडयली तोच मनीस आयज आमकां रिजर्वेशन म्हणटा म्हणपाचें पा टायमार हो म्हणटा की आयज एसटी समाज तितलो ना आनी मेळोंक शकना म्हणटा. जरी तर अशें तो म्हणटा आनी तेज्या पयलीं चीफ मिनिस्टराक तर हो मेळोलो आसा जाल्यार चीफ मिनिस्टराच्या गायडन्सान तर म्हणटा जाल्यार चीफ मिनिस्टराक व्हेरी क्लियरली सांगूंक सोदता तुमी क्लियर करचें की फुडल्या 24 तुमकां हे 10.23 समाज आसा एसटी समाज हाजो तुमकां रिक्वायरमेंट ना. जरी तर हो स्टेटमेंट केल्लो चीफ मिनिस्टर तर कंडेम करिना आनी चुकीची गजाल म्हणून सांगना जाल्यार वाड्यांनी तेज्या ज्यो मिटींगो आमी थारायल्ल्यो आसात त्यो कंटिन्युअसली 10 टायम्स आमचो मुवमेंट वाडटलो तेज्या एरियेन आनी ताका क्लियर कट इंडिकेशन दिवंक सोदता की हें डायवर्जन पॉलिटिक्स करपाची आमचे कडेन सोदनाका. तुमी बाकीचे जे करता पळय तेजेर सगळ्या लोकांचो तुमचो दोळो आसा. तुमकां सगळ्यांचे दोळो आसात. आज वायट एकाच लागून दिसता की 2 महिने जाले आमकां चीफ मिनिस्टरान आनी स्पीकर हांच्यांनी अश्युरन्स दिल्ले फ्लोर ऑफ द हाऊसान. कितें म्हणिल्ले, होल 40 मेंबर्स आमी डेलिगेशन घेवन दिल्ली वयतले. आज दिल्ली कितले फावटी वचून येयलो चीफ मिनिस्टर, कितले फावटी हांकां आमदारां वचून येयले, कितले फावटी ट्रायबल मिनिस्टर गेलो, कितले फावटी आमचो चीफ मिनिस्टर, कितले फावटी आमचे मिनिस्टर गेले. जर आजून पर्यंत तुमकां तांचे कडेन पावोवपाक शकना हें इन्फॉर्मेशन म्हळ्यार हेतून व्हेरी क्लियर जाता की एसटी समाज आमकां गरज ना. जे 4000 वोटर, मोर देन 4000 to 4500 वोटर साकळी कॉन्स्टिट्युएंसीन आसा एसटी समाजाचे वोटर, त्या वोटरांक सांगूंक सोदता हांव की तांकां तुज्या वोटरांची गरज ना अशें चीफ मिनिस्टरान दाखोवन दिलें. कित्याक हो जो तेणी स्टेटमेंट केल्लो आसा चीफ मिनिस्टराक मेळ्ळ्या उपरांत की हांगा एसटी समाज तितलो ना जितले आमी रिजर्वेशन दिवंक शकता, म्हळ्यार आज हो खऱ्यांनीच एक साखळेच्या एसटी समाजाचेर डायरेक्ट थापट आसा. कित्याक तो एक चीफ मिनिस्टर ट्रायबल मिनिस्टरूय जावन आसा. म्हळ्यार आज एक कळून आयिल्ली आसात की इतले वेळ की आमकां आश्वासनां दिताली पळय ती आश्वासनां फुटींगपणाची जाल्लीं आसा. आमी व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता ताणें जें स्टेटमेंट केलां 2% 5% एससी दिया आमकां ताचेर कांयच अडचण ना. आमच्या भितर एसटी आनी एससी भावाचेर भितर तुमी झगडी पेटोवपाक गोंयान येयनाकात. तांचो डिमांड तर 4% आसा कायदेशीर सर्वेच्या प्रमाणे तांकां कितें मेळपाक जाय ते अधिकार तांकां मेळोंक जाय तांचेर आमी कांय म्हणना. पूण तांकां घेवन प्रेस कॉन्फरन्साक बसप ज्या मनशाक गोंयची कांयच हिस्ट्री ना आनी एक समाजाक कंप्लीट नाकारल्या भाशेन करप एसटी समाजाक, म्हणल्यार तुमी एससी समाजाक वापरून ह्या एक व्हडलो लिडर म्हणटा ताका वापरून तुमी एसटी समाजाक हांगा
करूंक सोदता गोंयान ते क्लियर कट सांगचे. तुमकां कितें करपाक जाय प्रमोद सावंताक? तुमकां एसटी आनी एससी झगडोंक जाय आयज? बहुजन समाजा भितर झगडी पेटोवपाक जाय म्हणून हो स्टेटमेंट काडलो आसा तुमी? तेंय बीन स्पश्ट करचें. आमकां एकूच रिक्वेस्ट आसा एससी समाजाक भावांक, आज हे तुमकां यूज करून आमकां टिका करूंक सोदतात. तुमकां यूज करून एसटी समाजाक टिका करूंक सोदता म्हणल्यार एसटी समाजान एलिगेशन एससी समाजाचेर करचें. गोंयचे गोंयचे एससी समाज हे एसटी भावाचे भाव, आमचो समाज बहुजन समाज हो, आनी आमी तांचेर टिका करचो ना. पूण टिका करतले जाल्यार हे बीजेपी एजंट जे आसा सरकारान, जांकां वाचपाक येयना अशें म्हणपाक शकता. कित्याक कायदे कॉन्स्टिट्युशन वाचले ही स्टेटमेंट करचो नासलो गोंयान तो, की गोंयान एससी समाज एसटी समाज ना म्हणून. पूण ही जे स्टेटमेंट केल्लो आहा तातूंत वेरी क्लियर जाता की बीजेपी जो आसा पळय तो दुसरे पॉलिटिकल पार्टी अफिलेटेड जे असोसिएशन्स आसा तांकां मुखार काडून समाजाच्या भितर डिवायड घालूंक सोदता गोंयच्या. तुमकां तर हो स्टेटमेंट दिवपाक जाय न्हू, जाल्यार चीफ मिनिस्टरान दिवचो आसलो मरे एसटी समाज नात म्हणून, तनावड्यान दिवचो मरे की एसटी समाज ना म्हणून, सुभाष फळदेसायान दिवचे मरे एसटी समाज ना म्हणून. हे तुमचेच मरे, तुमी कित्याक दिना? तुमी दुसऱ्या बकऱ्याक हाडटा गोंयान बसयता आनी ताजे कडल्यान तुमी स्टेटमेंट आडकोवपाक सोदता? हे केन्ना आमी करपाक दिवचो ना. आमी वेरी क्लियर आसा, 1,70,000 वोटर्स गोंयान एसटी समाजाचे आसात, आनी 1,70,000 वोटर्स ह्या फावटी डिसायड करतले खंयचे सीट आड